salves monacha amonira, anondamito soruya. Diso aito amche por meto, no vei trus nungauya. Soram che dale et taiko, suntus anula soruya. Попочи, подачи, а не поведат мечи на вин. Сариспод мчи савеасун. Могал бабин, но, но ди сами келет. А не айз ами фестак павлял. Айз фест. Сан кайтаначи. Анто амка ват дакуида, говай занг. Со но дис स्पिरिचुअल आमची फॉर्मेशन जाले उपरांत हे फेस्ता दिसा दुनियाचे उपकार आटोवया सानायक कायतान आमकां बस्तोडकारांक दिलो म्हण आनी आमचे पुर्वजांचो उगडास कुत्ता आसतना पुर्वजांनी ताका वयर उबारलो आनी तो आमकां आतां मेळता सो बरे गोवाय जावंक आमी वावरुया जेजूची वाट चलुया बापान दिल्ले देणे ताजी उपकार आटोवया आनी पवित्र आत्मे कडेन उजवाड मागुया आमकां वाट दाखय म्हण सो आयज फेस्त दिसा आमचे मदें रेवरन डिकन न्यूटन फेर्नांडीस आसा ताका आमी येवकार दिवया आमचे फिगोरचेन आमचे मदें तो आसतलो एक म्हयनो तो डिकन जावन ताजी ट्रेनींग चलता पास्टर इंस्टिट्यूट ओल्ड गोवा सो ताका येवकार दिस दिता जाणा आमी सिस्टर आय वी पेरेरा न्यू सुपिरियर ती आयल्या आनी सिस्टर शर्मिला ट्रान्सफर जाल्या सिस्टर शर्मिलान जायतो वावर केलो आमचे विगोडची देवाची उपकार आटोवया आनी सिस्टर आय वी पेरेरा होली क्रॉस सुपिरियर तिका आमी येवकार दिवया आनी बाबा न्हू गोवाय जावपाक कठीण To be a witness is challenging and difficult. पूण हे मिस्टरची भेटीन देव सगळें आमकां दिता आपलें उतर दिता आपलें कूड रोगत दिता आनी आमकां पोसता सो आदार मागुया मागता आसतना मागुया केरला पसो तें प्लेनाचें जालां तुमी एक्सप्लोजन जालां मागीर केरला बिहार जरखंड आसाम हांगा नदी उतरल्यात फ्लड जाल्यात कितलोच लोक घरदार नासतना आहा मागुया ह्या व्हायरस पसो देवान सान कायतान मजतीन दे आमचे पयले पयस करूं मागुया दुयेंती पिडेस बसो जायते पण आमी चुकले म्हणून देवाचे भक्षण येता मागुया देवाची श्रीवासना मुखार ताजी काकूत चाकुया सगळीं बरोबर म्हणया हांव पाकी सर पोदेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता मोलां चिंतून तोलान उचारून वायट अदनून बरें सोदून हांवें जायतीं पाकां केल्यान हो म्हजो प्राण म्हजो प्राण हे बसोंत भाग्यन सदां सांकवार मरी सगळे देतुथांनी भक्तां आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरेश्वरा देवलागी सरपदा दी आमची पातकां बक्षून आनी आमकां स्वच्छ जिविता पावूं
धन्यवाद दिनवासी आज हमका संत कायतन दिल मन ती उपकार दुनियादेवी शांति तचाईष्टा संसारी स्वर्ण देवा स्वर्गीय शराया सुकोद्वेदा देवा देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दीन वासा तुझा तो हर वैभव वापसो शांति से मागत बाबर नो यदि तुम्हें गौरवे पसंद मागत सर्पदे दारे सासनचे देवा बाप मुन तुका उलो मारूंक आमी धीर घेता सो पवित्र आत्मा आमकां दिवन तुवें आमकां तुजी भुरगीं केल्याय ह्या मोगाच्या आत्म्यान आमची कांच अदीक अदीक भर आनी सांत कायतानान तुजी आज्ञिकाक सर्वेचे क्रिस्त भावार तांची जिविताची चाल धरूंक तुवें कृपा दिली ताशी देखीन आनी विणोणेन आमचे जिणेन तुजे थीर विस्वास दिवंक आनी सदां सर वस्तूंनी तुज्या राज्याचे आशेन वावरूंक आमकां आदार दी आमचे स्वामी तुज्या पुता जेजू क्रिस्त सावरी तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याचे एक पणान जियेतान रासवत चलयता सासनाच्या सासनान आमेन राजांच्या पहिल्या पुस्तका वेले वाचप एलिजा हॉरेबाक सर्वेस्पराच्या दोंगरार पावलो तेन्ना एके दोलींत गेलो आनी सगळी रात ताणें थंय सारली ओचीत सर्वेस्पराचें उतर ताका आयकूंक आयलें बाय सोड आनी सर्वेस्परा मुखार दोंगरार उबो राव तेन्ना सर्वेस्पो त्या वाटेंतल्यान गेलो तेन्ना इतलो कडक आनी खोर वारो मारलो आनी त्या वाऱ्यान सर्वेस्परा मुखार दोंगर फुटलो आनी खडपाचो चुरो जालो पूण सर्वेस्पोर त्या वाऱ्यांत नासलो वाऱ्या उपरांत दोन कांप जाली पूण सर्वेस्पोर दोन कांपेंतूय नासलो दोन कांपे उपरांत उजो आयलो पूण सर्वेस्पोर उज्यांतूय नासलो आनी उज्या उपरांत एक मोड शितोल वाऱ्याचो आवाज आयलो हें आयकतच एलिजान आपल्या नेस्पा ओर्णान तोंड धांपलें आनी भायर सरून तो दोलीच्या दारार उबो रावलो देवाचें उतोरें आमचो जबाब तुजी काकलूत आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दोयेन आमची सरवण कर आमचो जबाब
तुझी काकलूत आमका दाखोई सर्वेस्परा आनी दोयेन आमची सोडवण कोर. सर्वेस्पर सांगता ते चीत दिवन आयकता. खरेंच शांतीची खबर देव सांगता. ताजी भक्ती कोत्तल्यांक ताची सोरवण लागी पावल्या आनी ताची महिमा आमच्या देशांत वचतली. आमचो जबाब तुजी काकलूत आमका दाखोई सर्वेस्परा आनी दोयेन आमची सोडवण कोर. मोग आनी विस्वासीपण एकामेकाक भेटतात. नीत आनी शांती एकामेकाक वेंगेन घेतात. विस्वासीपण भुमींतल्यान उपजतलें आनी स्वर्गांत थान आमचे देंवतलो नितीचो उजवाड. आमचो जबाब तुजी काकलूत आमकां दाखोई सर्वेस्परा आनी दोयेन आमची सोडवण कोर. सर्वेस्पर आपुणूच आमकां सुभागी कोत्तलो आनी आमची भूंय जातली सुफळ पिकाळ. नीत चलोंक येतलो ताचे मुखार. ताच्या पावलांनी पावलां घालून येतली शांती. आमचो जबाब तुजी काकलूत आमकां दाखोई सर्वेस्परा आनी दोयेन आमची सोडवण कोर. भाग्यवंत पावलून रोमकारांक बरयलेले चिटी वेले वाचप. भावा भयणीनो, क्रिस्ता सवे हांव सोत उलयतां, फोट सांगिना. पवित्र आत्म्या सवे हें खरें म्हूण म्हजे अंतस्कोण म्हाका खात्री दिता. म्हाका एक वोट खोंद आसा आनी म्हज्या काळजान थांबो नासलेली दूख. तर जी मासा रोखता प्रमाणे म्हज्या घरांतलीं त्या म्हज्या भावा भयणींक उपकारते जाल्यार हांवूच शिरापलोलो आनी क्रिस्ता कडसून भायर आयलोलो जावंक तयार आसतो. तीं इज्रायल पोरजेचीं, तांकां देवान आपलीं भुरगीं करून घेतल्यांत, तांकां आपले मोहिमेंत वांटो दिला, तांचे लागीं करार केल्यात, समूर्त आनी सेवाधर्म तांचे पासत थारायल्यात आनी तांकां भासावण्यो केल्यात. महापुर्वजांची सोनसोद तीं आनी तांचे थावन रक्त मासा प्रमाणे क्रिस्त उत्पन्न जाला. तो सगळ्या परस व्हरतो आनी सासणाच्या सासणांक वाखाणी फावो आसलेलो देव. आमेन. देवाचे उतर हें देवाचे मोडकार. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Gesù vada ni jivitu. Jivita ci vati langoga. Gesù sota सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा परमणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. लोक जेवून दादोशी जाल्या उपरांत आपूण लोकां घरा धाडटा म्हणसर जेजून शिसाक होड्यार चडूंक आनी आपणा आदीं पेले तोडी वचूंक लायले. लोकांक धाडल्या उपरांत तो एकटो मागणें करूंक दोंगरार गेलो. तीन सांज जातोच पुऱ्यान आपूण एकवटो आसलो. पूण होडें भायर दर्यांत पावून लारांनी बुडवतालें, कित्याक परतें वारें मारतालें.
रातच्या चौथ्या पारार जेजू दोऱ्याचेर चलून तांचे सोरशीं आयलो आनी ताका दोऱ्याचेर चलून येता तो पळोवन भूत म्हूण समजून ते भियेले आनी भियेवन ताणें बोब मारली. पूण रोखडेंच जेजून तांचे कडेन उलोवन म्हटलें, धीर धरात, हांव तो भिवूं नाकात. पेद्रून पोर्तिपाळ केलो, सायबा तूंच जाल्यार म्हाका उदकाचेर चलून तुजेशी येवचो कर. जेजून म्हटलें, ये. तेन्ना पेद्रून होड्यावेलो देवून जेजूशी येवंक उदकाचेर चलूंक लागलो. पूण वादळ पळोवन भियेलो आनी बुडूंक लागलो. बोब मारून ताणें म्हटलें, सायबा म्हाका वाटाय. आनी रोखडोच जेजून हात पावून ताका गोट धरलो आनी म्हटलें, हलक्या विस्वासाच्या मनशा कित्याक म्हूण डुबावलोय. आनी तें होड्यार चोडटा म्हणसर वारें थांबलें. होडांत आसले ताणें ताचे मुखार सोरपटूंत म्हटलें, खोरेपणी देवाचो पूत तूं. जेजू ख्रिस्ताचे शुभ पोर्थो माने वाकाणी तुका ख्रिस्ता. प्रितीच्या भाव भयणांनो, आज आमी सांत कायतानाची परब समारंभता. आमकां आयज एक खुशालकायेचो दीस, कित्याक आमच्या गांवांत बास्तोडच्या गांवांत आज आमी परब समारंभता. आनी एक वो व्हड सांत आमच्या गांवांत आसा. ह्या मिसाच्या बलिदानाक आमचो आयज विशय आमी मनांत दवरुया. सांत कायतानाचे देखीन चलुया, जेजूचे गोवाय जावया. हो नियाळ फुडें व्हरोंक आमी आयच्या शुभवर्तमानाचेर थोडोसो ल्हानसो नियाळ करुया. पयले सुवातेर आमी पयलेंच आयकलां, लोक जेवन धादोशी जातूच जेजूक लोकांक घरा धाडटा आनी शिसांक होड्यार वचूंक सांगता. ही घडणी जावन आसा जेन्ना लोक पयलो उंडो आनी जें नुस्तें जेजून वाटलेलें तें कातोत खुशालकायेन धादोस जाल्ले. आनी हें जातूच आमकां दिसून येता जेजू तांकां धाडटा वचात, शिसांकूय धाडटा, लोकांकूय धाडटा. आनी ह्या शुभवर्तमानांत आमकां मेळटा जेजू धाडटा. जुवांच्या शुभवर्तमानांत आमी पळयल्यार सव्या अभ्यासपरांत पंदराव्या वळींत आमी पळयल्यार जेजू कित्याक धाडटा तें आमकां समजून येता. कित्याक जे हे लोक सगळो खावून पिवून धादोशी जाल्ले आनी जेजूक राजा करूंक सोदताले. प्रितीच्या भाव भयणांनो, जेजूच्या काळार रोमकारा मदें आनी जुद्या मदें टासल आसली. रोमकार जुदेकारांचेर राजवट चलयताले आनी जुदायकारांक येमानो नासले. आनी कोण तरी येतलो आनी सोरवणार येतलो म्हूण ते रावताले. जेन्ना ते जेजूक इमिलाक पळयतात, इतलो लोक पळयतात, ते जेजूक ही फुडाकारी दिवंक सोदतात, जेजूक तांचो फुडारी करूंक सोदतात. हे ओळखून जेजू तांकां धाडटा, घरा धाडटा, शिसांकूय धाडटा आनी लोकांकूय धाडटा. कित्याक लोक पयले सोदेर करूंक सोदतालो, पूण शिसांक हें समजोंक ना, ते कितें करचें समजना जायत म्हूण जेजू तांकांय धाडटा. दुसरे सुवातेर आमी पळयता पेद्रू दुबावता. पेद्रू संवसाराची वस्तू पळोवन दुबावता. जे मेरेन पेद्रूची नदर जेजूचेर आसता, पेद्रू उदकाचेर चलतालो. पूण जेन्ना
तो वादळ मोडाचेर आपली नदर मारता। आमी म्हणूंक जाता जशे परी आमी संवसारांत भुलता संवसारी वस्तूंक भुलोन देवा सोशिल्ली आमी पयस वेता ते भाशेन पेत्रूक ह्या वेळार घडले। आपूण आपल्याच बळान उदकाचेर चलता अशें ताका दिसलें आनी तो देवा वयली नदर जेजू वयली नदर ताणें काडली आनी त्या वेळार तो बुडूंक लागता। तिसरे सुवातेर हे शुभ वर्तमानान आमी पळयता पयले शिस्त समजता जेजू भूत म्हणून मागीर ते पळयतात आनी तांकां खरोच तो आपलो धनी म्हूण कळता। शेवटी जेन्ना पेद्रूक तो घेवन वड्यांत भितर सोदता वड्यांतले सोगले म्हणटात खरे पुणीच तूं देवाचो पूत दाखोवंक सोदता। पयली देवाची वळख आमकां आसना जितलो आमी देवाक लागीं घेता देव खरेंच आमचो सुरवंडार म्हूण आमकां घोमोन येता। आयज आमी सांत कायतानाची परब समारंभता किरीतपणी हो एक व्हड भाग्योत आमच्या जिवितांत ताची आमी जायती देख घेवंक जाता। ताच्या जिविताच्यो तीन गोंड्यो हांव तुमचे मुखार दवरता। सांत कायतान समाजा खातीर गरीब दुबळ्या खातीर जायतो वावुरलो। त्या काळार ताच्या काळार जे लँडलॉर्ड आसले ते सुबेज जूर घेवन मोर इंट्रस्ट चार्जींग दॅम अ लॉट ऑफ इंट्रस्ट दे शूड टेक फ्रॉम द पोअर पीपल गरीब लोकांक लुट्टाले म्हणून सांत कायतानान एक बँक उखडले आनी आज मेरेन ते बँक आसा आनी इट्स वन ऑफ द ओल्डस्ट बँक इन इटली। दुसरे सुवातेर आमी पळयता सांत कायतानाची खबर आमचो आतांचो पाप सायब आमोरीस लॅतिसियांत बरोवन आमकां दाखोळ करता। जेन्ना सांत कायतानाची आवय बरी ना जाता आनी ताका कळीत करतात की ताची आवय बरी ना सांत कायतान धांवून वेता आपल्या आवयची सेवा करूंक वेता तिचो परामोस करता। थोडो तेंप ती बरी जाता पूण परत रिलॅप्स जावन ती ताच्या ताच्याच हातांत ती आपलो प्राण सोडता। तशेंच ती ताचो भाव तोन्ने पिरायेर मरता आनी ताका एक चेडूं आसलें। चेडवाक पळयतलो कोणूच आसना त्या वेळार कायतान आपल्या ह्या निसाची परामोस करता ताका ल्हानांतलें व्हड करता बऱ्या कुटुंबांत ताचे काजार करता। हे परी कुटुंबांत कायतान सांत कायतान एक बरो कुटुंबाचो वांगडी म्हूण दाखोवन दिता। तिसरे सुवातेर सांत कायतानाचें एक दर्शन तुमचे मुखार दवरता। जेन्ना नातालाच्या काळार सांत कायतान कोपेलांत मागणें करूंक वेता आंकवार मारेचें दर्शन ताका दिश्टी पडटा। आंकवार मारेच्या हातांत बाळूक जेजू एके वाटेन सांत जेरोम आनी दुसरे वाटेन तिचो पोती जुजे सांत कायतानाक दिश्टी पडटा। आंकवार मारिया सांत कायतानाक आपल्या लागीं आपयता आपल्या हाक्यांत आसलेलो बाळूक जेजू काडटा आनी कायतानाच्या हातांत दिता। केद्दें व्हडलें बाग सांत कायतानाक आनी हें बाग आमच्या गांवांकूय येद्दो व्हडलो सांत आमच्या गांवांत आमच्या गांवचो पात्रूण। मोगाळ भाव भयणांनो आमी सांत कायतानाची देख घेवंक पावया आनी हे देख घेवंक आमी तीन चिंतनां आमच्या मनांत दवरुया। पयले सुवातेर शुभ वर्तमानांतलें घेवन पेद्रू जसो भियेलो कोणाक पळोवन भियेलो संवसारी वस्तूंक पळोवन तो संवसारी वस्तूंनी घुस्पलो। आमचे मदली आमी जायती जाणां संवसारांत घुस्पल्लीं आसात देवाचेर आमचो विस्वास आल्लोलो आसा। मोगाळ भाव भयणांनो
देवाचेर विश्वास आमचो घोट करुया, आमची नदर जेजूचेर दवरुया, कित्याक आमी कितलीय त्रासान पडल्यार आमकां जेजू हात दिवंक सदांच तयार आसता. जेजू आमकां हात दिवंक तयार आसता, पूण आमची नदर दुसरेच कडेन आसता. प्रितीच्या भाव भयणांनो, आमची नदर जेजूचेर दवरुया. दुसरे सुवातेर सांत खायतनाचो आपल्या फॅमिली सवय मोग. आयच्या काळार मोबायल, वॉट्सॅप, इंटरनेट हातूंत आमी सगळीं गुंतलेलीं आसा. सगळो वेळ घरांतल्या सगळ्या वांगड्याशी मोबायल आनी सगळीं गॅजेट्स आसात. घरांत बसलेले आसात, पूण एकामेकाशी उलोवंक कोणाकूच वेळ आसना. पूण मोबायलार आमी इतलो वेळ सारता की 3-4 वरां कशी वेतात ती आमकां समजनात. प्रितीच्या भाव भयणांनो, कुटुंबान आसतना कुटुंबाच्या वांगड्या बरोबर वेळ सारुया. आवय बापायनी भुरग्यां वाटेन, भुरग्यांनी आवय बापाय वाटेन, तशेंच आपल्या जाणट्या आवय बापायकूय तुमी पळोवंक जाय. जायते पावटी आमच्या जाणट्यांक आमी व्हरोन आजिलान घालता. इतलो तेंप आमकां तांणी राखली आनी सांबाळली, आमचो परामोस केलो, पूण जेन्ना आमची गरज तांकां जाय आसता आमी तांकां खंय दवरता गाय, कशे भाशेन आमी तांकां लेखता गाय, हे आमच्या जिवितांत आमी नियाळुया. तिसरे सुवातेर जेजूचीच देख घेवया. एलिजा प्रवादी आनी जेजू दोंगरार दोगोय मागणें करताले, आनी तेन्नाच तांकां देव भेटा. देव आमकां सदांच भेटूंक राजी आसता, पूण आमीच देवाक पळोवंक विसरता. देवाक पळयतली जाल्यार आमी मागण्यान वेळ सारूंक गरजेची. जरी आमी मागण्यान वेळ सारिना, देवाचो अणभव आमचे भितर वाडचो ना. देवाक आमी वळखूंक पावची ना. प्रितीच्या भाव भयणांनो, देवाक वळखूंक, देवाचो अणभव घेवंक आमच्या जिवितांत आमी मागणें करूंक वावरुया. हिचीच ना मनांत दवरून ह्या आल्तारांत थोड्याच वेळान जेजूच आमचे मोदें येतलो. आमचें मन, आमचें काळीज देवाक भेटोवया, आनी ह्या बलिदाना वरवीं देवाच्या मोगान वाडूंक आमकां कृपा मागुया. सुकली सत म्हणटा म्हणये, सत म्हणटा देवा, सरपदेदार बापा, स्वर्गांनी प्रतिमेच्या रचनाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्या स्पुताक आमच्या स्वामीक तो पवित्र आत्मी वरवीं गरमी संभावलो, आंखवार मरी थान जल्मलो, हो सुद्दां काल ताणें कोस सोसले, ताका कुस्ता सोलो तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, मेल्ले मोदें देंवलो मेलेंतलो जिवन जालो, स्वर्गांत चडलो, सरपदेदार देवा बाबाच्या उसव्याक बसला. थंय तांणी जिवे आनी मेल्यांची मनसबी करून घेतलो. मनता कादली पवित्र सभेक भक्तांचो एकठार, भक्तांचे भक्षणे, कुणीचें जीवन पण थंय मागणी आमी भावणो देवाक उलो मारून मागुया. जेजून दाखयलेल्या शुभवर्तमानाच्या मार्गार आखे क्रिस्ती पोरजेक चलून वरूंक आमच्या पाप सायबाक फ्रांसीस, आमच्या बिस्प सायबाक फिलीप आनी सगळ्या पाद्रींक हे पिडे वेल्या पोरजेक फुडारपण दिवंक बापा लागीं मागुया. आमच्या देशांत अनेक दुलबलकाय आनी वेगळोसार सोंपून एकनिटीचो, शांतीचो,
समाज घडून हाडूंक सरकारी मनशांक खरे सेवे चाकरेचे मन दी म्हूण बापा लागीं मागुया. सात कायतनाचे परबे सुमयार आमचे बस्तोरच्या गांवच्या सगळ्या लोकां मदे भावपणाचो मोग गोरजेवंताचो हुस्को आनी पेल्याची सेवा वाडूंक म्हूण बापा लागीं मागुया. आमचे पिडेस्तांक भलायकी वावरड्यांक मजुरी आवय बापायक मोगान आनी रीत रेवोशीक भुरग्यांक वाडूंक बोल आनी आमच्या भुरग्यांक आनी तोणाट्यांक जेजू दाखयता ती वाट दवरूंक बापा लागीं मागुया. आमच्या आस्कार्याची सात कायतनाची देखीन आनी विनोवनेन आमचो खरो बावार तीर जावंक म्हूण आनी ताचे विनोवनेन हो व्हायरस नोपीत जावंक आनी बेगीन एक वॅक्सीन मेळोवंक बापा लागीं मागुया. इल्लोसो वेळ उगीच रावून आमची मागणी बापाक उबारुया. गोरोसचे मागत भावंडो, आयज आमची संस्था आहात युनिट आहात तांचे वसत मागुया. आयज आमची पिडेस्तां आसान तांकां देवाक उलो मारुया. जायते नर्शी, वॉयस, दोतोर, पुलीस, वॉलंटियर्स फ्रंट लायनीन आहात, कुयदाद कोत्तात पिडेस्तांचो हॉस्पिटलांनी, क्वॉरंटायन घरांनी तांची वसत मागुया. मागुया देवानी भिरांत आमची वयली काडूंक. हे व्हायरस कोणाक वळखो ना, ते कोणाकूय लागता. सो मागुया भायर सरतना भितर सरतना सन कायतना आमकां राखूंक. मागुया आमच्या ह्या रेवंड डिकना बसोत, न्यूटना बसोत, सिस्टर आयवी जे निकतीच तिणें सुपिरियर जाल्या हांगा होली क्रॉस बस्तरान तिचे बसोत. जिशे शर्मिलान जाय तो वावर केला हांगा तिचेय बसोत मागुया. जुंय ती ट्रांसफर जाल्या ती देवान कुडी आत्म्याची भलायकी आनी मनाची संस्कार तिका दिवंक. सिस्टर येदी ट्रांसफर जाल्या तिचेय बसोत आमी मागुया. आनी सायबीन माय तुका उलो मारता हांव तूं सगळ्यांत सांत कायतानाची आवय. सदांच तुका आमकां बस्तोड्यान मानान उखलतात एस्पेरन सायबीन म्हूण. आमची मागणी बापाची पांयशी पावय आनी आमी नको तें मागूंक तूं आमच्या नांवान माग. नमान मरे कृपेन बोलले सरस पोवती येताय सा दुसऱ्या मदें सुदैव आनी सदैव तुजो पुजीस भगवंती मरे देवाची माये नमा बापे खातीर विन आतां आमच्या मनाचे वळा आम बापा आमची मागणी आयक आनी सांत कायतानाची विनवणेन आमी बरे गोवाय जावंक आमकां आदार दी क्रिस्ता आमच्या स्वामी वरवीं. She called him.
सर्वेश्वर शिष्य समित करण प्रणाम का दिलाता हूँ रमित को बेटेता हूँ प्रीतम दिला शिशु मुझे बाब नाम ची बलिदान सर्व दा देव बापा मंदद स्ले जामन मै कर एतम जाने बलिदान अपने मन का नि मुमे हम जाने के भविष्य विचार करा सर्व इस पर मन गयो बापा हमें तो का बेटा ही था उनती देनी तुझे काकती तो तुझे आता ना मैं गलता हूं तुझे पूर्वीन तू तो बदल तो लोए और हम जे सुरोने जे संस्कार करून हम का दिता है तो प्रसन्न जान हम चातनली देनी मानुन के क्रिस्त हम चे सुमेर वी मरण मनांतलो पुनर्जन्म सालम का शासन जीवित हम का दिले देखो नाथ सोल देते बरोबर और स्वर्गीय सोल दरबार संगति तुझे महिमे कीर्तन हमें निरंतरी कहता हूँ Babata so good for go to ya. Somya Jesu ami honda kata ani ke kachin tre pieta. Ti tre bati tu voi bomonyo so ami tu che oron bor gota. बाबा जिजू छा मन प्रशन बाई भक्ति पर ग्रास करता हूँ वो छिवेर सुनि सुरोनी काल को समर्पित हूँ तुझे मुखार योक हमसी सेवा करूँ आपका फाउल के लिए देखो हम तुका निवासता हूँ हमें श्री गुरु शीतल हम समझते हैं पवित्र अपने एक टाइम करूँ हमें मांगता हूँ सर्वेश्वर आखिर भी तुम्हें विशाल पवित्र विश्व ग्रास कर फ्रांसिस हम पाप सेवा फिलिप हम विष्णु साहिबा
En hier is ook een paar dingen voor die mekant waar we. Sarvesvaranthi je chakran, chakurnichi, kakutkur. Sokle patle or samel en dan je basud maguya. If he goes in. Pranoshan panasa barasudun mel en tem chas sukle babunichi kakutkur. Tankanuchi is so good in mel samestan. To je bozeri, mukamal ping faukur. Ama samestan chi doek me maktaum. Ancora mare devo ci mai sentiti ti già poti pagenso se bagendorm data sorcani di comando volen so club ottobre per san caetano berber faceva so berber sa suggest canam comando di ta ci sono da tu mai mai con come falcor c'è su crista tu già padori te ci sorvi te ci sono da te ci su tai poi da me c'è con ansor per dar papà se rondol alle bebolt ca sa suggia sasna amen जेबशी नमचे डिकनन न्यूटनन सांगला तो जीवितान आम्ही गोवाय जाऊया जेजूचे आणि बापा लागे मागूया साहेब आमकां आदार दी घरांत आता गराब्यांत जिवंक हे जिवीत गोवायकेचे आमचे बापा सर्गिंचा तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकांयू तुझी कशी स्वर्गा जाता तशी संवसारांत जावं आम सो दिस फॉर द ग्राइस एज आम का दी आणि आम्ही आमचे चुकलेले आम बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आणि आमकां जाळीन बोलून दी नाका सर्वस्वन असून वाईटली आमकां निवा दयकुणे जिवितान सुवस कायम करी संजय सुखा कारण चार सुडणारे जेजू ख्रिस्ताचे नेंग बरोशन उठेकता तर आमकां तुझे दार काकुतीन सर पातकाली सुटे सुराकादांतली वाटाय कित्या राजूत की पदवी आणि महिमा तुझी स्वामी जेजू ख्रिस्त तुवें तुज्या धर्म दत्तांक म्हळ्यार आमकां शांती दवरता म्हजी शांत आमकां दिता आमचे पातकांचे न्हय पूण तुजे भविश्यभेचे भाव तुजे दिश्काल आनी जी कशी पण म्हाका शांती दी तुजी काय करून संभाल सुची येते रासूत चलयताय सासणाच्या सासणा स्वामीची शांती सोद कालम जी सभेस शिली संशिष्य पाप कटदी चले जाना का पहले थी सुबह की स्वामी तुम्हें शिवित रहने मगा फाउना तुझे एक जान मका बलाय की मिलती थी
Il nostro vero giron è festa catir de vagdinosia. Soclam ci avare in casa di dinosia di ogni deva. Am ci sumuda in basso de vagdinosia. Am ci PPC catir. Exco Katir, Fabrica Katir, Confraria Katir, Devakar Katuya. Amcha Dakhtem Purgyan Basant, Ani Tornate Basant, Shamai Shapai Basant, Sanu Suni Sasu Basant, Zamiyan Basant, Oni Basant, Devashup Karatuya. देवा नाम का गौर धार दिला शेतां बटां दिलें शिर्वीस नौकरी दिल्या सगळे उन भलायकी दिल्या ते खातीर देवाच देवाक आर्गां ठेवया आनी तुमी ही बाब न्हो कितें तुमकां मेळ्ळां ह्या दिसांनी देवाची देणी आर्गां ठेवया जेजूक म्हणे थँक्यू प्रार्थुया मुखाल बापा तुवें आमकां संसार उंडो जेजू दिलाय तो आमी आतांच घेतला ताचे वरी आमकां तारण मेळूंक आनी तशें स्वताच्या उजवाडान आनी थिरायन आमी जियोंक क्रिस्ता आमचे स्वामी अरवी आमेन बाबांनो तुमकां सगळ्यांक हॅपी फिस्ट म्हणटा आमच्या डिकना बरोबर आनी सांग कायतनान तुमचे जण एकल्याचेर आपलो आशिर्वाद घालचो डिकन आमचे बरोबर सद्या एक म्हयनो आसतलो सो ताका आमी येवकार दिले दिला आनी बरे भशेन ताणें इस्कुटावन सान कायतानीची खबर आमकां दिल्या गोवाय जावया सो ताका आमी येवकार दिता आमची फिगुरचींत आनी ते भशेन सांगलां तुमकां सिस्टर आय वीक बी आमी येवकार दिता डिकन आमचो पास्टिंटान शिकता आनी तो केलोसी गांवचो सो ताका ट्रान्सिटरी डिएकनेट म्हणटात कित्याक ताणें आडवें स्टॉल घालां पाद्री जातूच तो उबें स्टॉल घालतलो सो खंयचे भशेन ताका दिनवासता पयलोच आयलो तेन्ना हांवें म्हळें न्युटन शर्मा जातलो फादर ओके म्हणू लागलो आपूण कोत्ता म्हणू लागलो सो थँक्यू ताका बरे भशेन इस्कुटान आमकां खबर दिली ताणें ह्या दिसा आमचे एली ताकाय दिनवासता णव धा दीस रिकॉर्डिंग कोत्ता आनी आदली रिकॉर्डिंग ताणें केल्यान आनी अपलोड केल्यान पयलें एन्ड्रिया कोत्तालें सो खेरी भशेन एली ओगेपणान आपलो वावर कोत्ता आनी बरी भशेन जाय ताणें म्हाका सांगलां फादर एकदम बरें रिकॉर्डिंग जालां म्हूण मिसाची बलिदानाची सो ताकाय हांव दिनवासतां देवान ताचे आशिर्वाद घालचो क्लार आनी फ्लाविया जी फुलां घालतात सदां ह्या म्हयन्या हें तांकांय दिनवासतां आमचे मेस्त्रीक आनी वेन्सी क्लेजली आंद्रिया मिशेल विडियोज घाल्या आमी युट्यूबाचेर आनी तुमकां धाडल्यात तांची नियाळ केला रेमन जोआना टॅसी नॅन्सी जनवी सगळे पीपीसी मेंबरांक आनी एक्सको मेंबर्सांक दिनवासता बरे भशेन बाबणो हो विडियो पळय म्हण हांव मिसाची बलिदानान वांटो घे आनी आयज फाल्यां सकाळीं आमी तो अपलोड कोत्तले आसता सो तुमच्यान कितें करूंक जाता दीसभर वांटो घेवंक जाता खंयचेय टायम तुजो चूज कर सातांक अपलोड केलो म्हणटच तुमच्यान सातांक पळोवंक जाता वांटो घेवंक जाता आठांक वो सान पासून पूण वांटो घेयात हांव हॅप्पी आसलो तुमी सोग जाणां आसतले आसले हें चवथ हें फेस्त हांव एकलोच आनी ब्रदर कोत्ता हें आमचो डिकन कोत्ता म्हणून ही गोश्ट भोत्तिल्ली आसली कित्याक हांव जाणां तुमकां हाचो कायतानाचो खूब मोग म्हूण पूण कितें करुया
आम्ही असले आकांताच्या वेळार हा कितें इगोज आमचे दांपलेले आहात त्या खातीर वांटो घेयात. आनी एक व्हिडियो आहा तोय हांव फाल्यांच्या दिसा अपलोड आमी अपलोड कोत्तेले आनी धाडटले हांव तुमकां. सो बरे भशेन भाव भयण तुमी 9 दिसांनी वांटो घेतलो म्हजी भलायके पासून तुमी मागले आनी हांवें तुमचे पासून मागले एकामेकाक आमी उगडासान मागण्यान दवरुया. आनी खंय ना पूण आनी एक कोर्स फुडल्या आयतार दिसा आमी 8:30 मीस कोत्तेले हांव समारंभ केले आनी ते आमी लायव स्ट्रिमींग कोत्तेले हांव. तुवें तेन्नाच वांटो घेवंक जाता मिसाची बलिदानान. ही तुमची आवय बाब भयणो, ही माय तुमची, इफ ही गोज तुमची माय, सो तिचें दूद पियोया. वांटो घेयात मिसान, हें आमी कोत्तेलें हांव फुडल्या आयतार दिसा. आतां आशिर्वाद दिता. सरस्वत तुमची ही सवाय आसूं बरें राव दे बाब आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून यात क्रिस्त शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाची.